नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक आयचे पत्रकार परिशदेक आमच्या कुमुंदाचे वतीन हांव येवकार दिता. आमी तुमकां शॉर्ट नोटीस दिवन तुमी आयले ताजे बद्दल खरेंच आमी तुमचे आभारी आसा. आज आमी ही पत्रकार परिशद आपोवपा फाटलें एकच कारण आसा की गेली खूब वर्सां आमच्या लोलये पोळे कुमुंदादीन खूब अशे जाग्यान एन्क्रोचमेंट जाल्ले आसात आनी ते एन्क्रोचमेंट काडपा खातीर आमी खूब प्रयत्न करताले आमचे पयलींची कमिटी. आनी ताजे नंतर आमी जेन्ना कमिटीचेर आयले तेन्ना आमी ठरयलें कितें की ज्यांनी आमच्या जाग्यान घरां बांदल्या तांणी कायदेशीर फॉर्मेलिटी करपाच्यो आनी तांणी जे पळय घरा पुरतो जो जमीन आसा ती मागपाची आनी आमी घरा खातीर जितली जमीन आसा तितले तांकां दिवपाक आमची तयारी आसा असो आमी एक ठराव घेतिल्लो 1-2 वर्सां फाटीं. ताजे उपरांत आमचे काणकोणचे आमदार आनी माननीय सभापती तांणीय सांगलें की कोणालीं घरां मोडनाकात रे, जाता जाल्यार ती कायदेशीर करपाचो प्रयत्न करात आनी ताका सरकाराचें कितें सहकार्य जाय तें आमी तुमकां दितात. बरें आसा. आनी लकिली आतां सीएमानूय जेन्ना हें बील मांडलें गोंय विधानसभेत आनी त्या बिला प्रमाणे म्हणजे आमकां तांणी जें कळयलें की त्या बिला प्रमाणे कुमुंदाद जागेन एन्क्रोच करून जीं घरां बांदल्या ती मॅक्झिमम 300 स्क्वेअर मीटर प्लिंथ एरिया पर्यंत घरां रेग्युलरायज करपा खातीर तांणी एक एमेंडमेंट हाडला. आनी त्या एमेंडमेंटा प्रमाणे आतां तांणी म्हळां की 15 ऑगस्टा नंतर ताका कशें इम्प्लिमेंट करपाचो हो कायदो येतलो आनी फॉर्मेलिटी. आनी ताजे खातीर आमी जेन्ना आमचे मॅनेजींग कमिटीची मिटींग घेतली आनी आमी डिस्कस केलें आमच्या बाकीचे मेंबरां कडेनूय, तर सगळे म्हणपा लागले की आमचे जे पळय हांगा रावतात ते सगळे आमच्याच गांवचे भाव भयणां आसात आनी हांगा कोण तरी भायल्यान येवन कोणें जागा अडोवन घेतिल्ली ना. तेन्ना जाता शक्य जाता आनी जर ते कायद्यान बसता कुमुंदादीचे कोडा प्रमाणे जर बसता जाल्यार ती घरां रेग्युलरायज करची. आनी ताजे खातीर आमी जे जाता ते सहकार्य करया अशें आमी ठरलें. तातूंत थोडे मेंबरांनी कितें म्हळें की ही जी घरां आसात न्ही, एकल्यान जर समज एकल्याचें घर 200 मिटर आसा पूण ताणें 5000 जागा आडयला, त्या जाग्यान ताणें झाडां रोयल्या, ते कशें? तर ह्या जो पळय डिप्लोमा आसा, जो एमेंडमेंट आसा तातूंत क्लियरली बरयल्लें आसा की घरापुरतीच जमीन आसा ती कायदेशीर मेळटली आनी उरिल्ली जमीन आमकां कलेक्टरा मार्फत वेकेट करून आमच्या ताब्यान येतली. आनी जी जमीन ते मागतले ताजे बद्दल तांणी योग्य कम्पेन्सेशन कुमुंदादीक दिवचें पडटलें. आनी ह्या हाजेर चडशे मेंबर कन्विन्स आसात आनी प्रत्येकाची सहमती आसा की आमी हे दिवचे आनी ह्या बिलाक आमी सपोर्ट करचे. ही जी पळय प्लिंथ एरिया आसा, फाल्यां समज एक 200 स्क्वेअर मीटर प्लिंथ एरिया आसा, ताजे भोंवतणी 2-2 मिटर तुका 250 मेळटली. मॅक्झिमम 300 प्लिंथ एरिया आनी ती धरून 400 पर्यंत जमीन रेग्युलरायज जातली. टोटल 400. हय, प्लिंथ एरिया 300. टोटल एन्क्रोचमेंट कितलो आसा म्हळ्यार टोटल एरिया आमच्या हातून आमचे तशी माड्डीतळ पार सादारण एक 2002 जेन्ना मामलेदारान सर्वे केल्ले तेन्ना 289 घरां सुमार आसात एन्क्रोचमेंट. कमर्शियल आसती हय कमर्शियल आनी कमर्शियल हाका तांचे वेगळे हें आसा पूण आतां जें आसा न्ही फक्त ड्वेलिंग हाऊस इतलेंच तांचें आसा ह्या डिप्लोमा प्रमाणे. 300 प्लिंथ एरिया बियॉन्ड प्लिंथ एरिया आनीक 100 स्क्वेअर मिटर हें करतलो म्हणटा तशें ना. बियॉन्ड प्लिंथ एरिया चारय सायडीन 2-2 मिटर अशें मेळटा.
एवरी प्लिंथ एरिया एक ताणें हें धरला. समज तुका 50 स्क्वेअर मिटरच तुका प्लिंथ एरिया आसा धरल्यार जाल्यार तुका 2 मिटरच मेळटली, 300 मेळची ना. नॉट 300, मॅक्झिमम 300. म्हणजे जागेर घर समज धरया आमी आतां 290 स्क्वेअर मिटर आनी दोनी सायडीच्यान करून तागे 300 जाता जाल्यार 300. सो बेसिकली तांगेलो वयर हें ना तांगे आतां. सो बेसिकली लोलये पोळ्या कॉम्युनिटात जे नोटिफिकेशन येयला ताका सपोर्ट करता, वेलकम करता अशें भाशेन. हय. ती स्पेसिफिकली आमी मिटींग आपोवपा फाटल्यान हें उद्देश अशें आमगेलो की आमी गव्हर्मेंटान पळय हें जें बील हाडलां ताजो आमी खरें म्हळ्यार आमी तांगे अभिनंदन करपाक जाय. आनी आमकां सगळ्यांक बरें दिसलें की हातूंत कम्युनिटाकय हातूंत बरें आसा, फायदो आसा. आनी जे पळय जाणी जाग ना किंवा आमगे जे गांव लोक गांवचे जे भाव आसा जाणी जाग ना किंवा आनी कितें ना म्हणून जर घर बांदली तांगेली घर रेग्युलरायज जातली. सो तांगे सदांच एक तकलेर हें उरतालें की आपल्याक केन्ना घर मोडटलें केन्ना घर मोडटलें. सो सरकाराचें हें खरेंच बरी तांणी इनिशिएटीव घेतिल्ली आसा सरकारान की खंयच्याय कम्युनिटीक हातूंत जर अशी जे इलिगल एन्क्रोचमेंट आसा तें काडप हें केन्नाय शक्य ना. आनी लोकांनी घर मोडप ही आमगेली हें न्ही, आमकां तें बरोबर दिसता. सो एक सरकारान तांकां बरें हें दिल्लें आसा आनी कम्युनिटीकूय दिल्लें आसा की चड एन्क्रोचमेंट जो आसा तो तांणी आमकां हँड ओवर करचो पडटलो. सो कम्युनिटीकूय तातूंत फायदो आसा आनी जे जाणी घर बांदला तांकांय तातूंत फायदो आसा. तांचे कितें कॉस्ट फारीक करूंक पडटलें ज्या पळय आतां सरकार ताका 2016 का 14 पळय तांणी तो बार केला त्या हाजे प्रमाणे तांकां फिक्स तांगेले अमावंट फिक्स करतले. जर तुमकां गरीब उरल्या तेंच्यान जर कम्युनिटी पे करपाक जायना जाल्यार मागीर कम्युनिटी ते सरकारान पळोवपाचें. ते सरकारान पळोवपाचें कित्याक कम्युनिटाक कोणाक कांय तशें उरचें ना की तूं ताका सोडपाक शकता किंवा आनी कितें करपाक शकता. हो असो कांय कम्युनिटाक कोणाक आसा त्या प्रमाणे आमकां फुडें वचचें पडटलें. पूण टीज मॅक्झिमम 300 to 400 स्क्वेअर मिटर्स 300 एटलिस्ट म्हणजे बियोंड तेजे आहा तेजी ताका घेवपाची अशी येना, वा ना. ताका दिवपाची अशी येना. ना आता तू कॉमर्शियल कितले आसा कितें तुमी तशें मेन्शन केल्लें आसा कमर्शियल हातून प्रोविजनच ना. ना पूण तुमी तशें बी पळयलां काय कितें की जे आतां एनक्रोचमेंट जाल्लें आसा पळय तितून कॉमर्शियल दुकान बी तशें कितें आसता खंय एक दोन चुकून उरत उरलीच जाल्यार. पूण ते अजून आमी सर्वे आमकां पयर आमकां सर्वे कर म्हणून सांगिल्लो पूण आमचे कडेन फंड्सांचें पोजिशन तेन्ना नाशिल्लें आनी ह्या पावसा भितर कोण सर्वेयरूय मेळनाशिल्ले. आवटसायडर बी कोण तशें आसा एनक्रोचमेंटा भितर एनक्रोचमेंट केल्ले गोंयकार सोडून ना चडशे मॅक्झिमम गोंयकार आसा. तांणी कोणाक भाड्याक दिलां बी तशें आसूं शकता. पूण आमकां खबर नासलें.